आमी आयल्या 2024 आसा पळय तेजी ब्रेकिंग न्यूज दिवपाक। आनी हे ब्रेकिंग न्यूज कशे कशे आमी तुमकां दितले ते तुमी पळया। ह्या वर्साचे अच्छे दिनाच्यो खबऱ्यो हे पळय 24 आसा 2024 तेजी अच्छे दिनाच्यो खबरो आमी तुमकां सांगपाक गेल्या। सगळ्यान पयलीं आमी तुमकां सांगतात म्हादई आवय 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 म्हणून एसेंब्लीन आवय म्हणून तिका काडली आनी विकून उडयली, ती जाली ब्रेकिंग न्यूज। दुसरी येयली एसेंब्लीन ताजमहल 70 कोटीचे ताजमहल बांदता म्हणून सांगले आनी ह्या 70 कोटीचे ताजमहल बांदपाक घेतल्या उपरांत पावसान दाखयले आज्जेचो बोटवो कसो जाला तो आनी घो करून जो ताजमहल आहा तो पडलो। ताजमहल पडल्या उपरांत तुमकां सांगता पावसान तेजे बंदोबस्त केलो सारको। मागीर येयले कितें स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटीचे काम करपाक लागलेले भरपूर आमी स्मार्ट सिटी करता म्हणून व्हडले झेत मारले। तुमकां खबर आसा तेजो ब्रेकिंग न्यूज जुईज सुद्दां सकयल देंवले, कलेक्टर सकयल देंवलो, तरी सुद्दां स्मार्ट सिटीचे काम जायना जालें। दुसरी गजाल एक आसा दोन बळी गेले आनी तुमकां खबर आसा न्ही 2 बळी गेल्या उपरांत 2 बळी गेले आनी संडासाचे नळाचे सगळे उदक लोकांचे शितोडे पडले, सारखे काम जाले ना। स्मार्ट सिटी काम जाता जायना, कपलार मारले हात, कोणाची नांवां येयली, जजान येवन पळयले, कन्सल्टंट नवो केलो, सगळे जाले, तरी सुद्दां लोकांची कितल्यो गाडयो मोडलो, हात मोडले, सगळे जाले, तरी सुद्दां आज्जेचो बोटवो जशाचो तसो। काम मात्र स्मार्ट सिटीचं जालें ना। मागीर कितें येयलो तेतूंतले तुमकां सांगता जेन्ना लोक चड बोवाळ मारूंक लागता न्हू वाळपयचो टायगर आसा पळय तो धांवता आनी दिल्ली वयता, व्हडल्या मिनिस्टरा वांगडा फोटो काडटा आनी गोंयच्या पेपराचेर जाता। मागीर कितें करता प्रॉपर्टी भाटकार आसता पळय तो आपूण वयता बॅग बी घेवन एअरपोर्टार दिश्टी पडटा, तो फाटोफाट तो वयता। मागीर लोकांच्या मदीं चर्चा जाता कितें म्हणून की आरे हे दोगूय थंय गेल्या, कितें राजकारण कितें वयर सकयल जातलें काय कितें, देंवतलें काय कितें, वयर चडटलें काय कितें, असली चर्चा जाता। खंय तरी आज्जेचो बटवो लिवपाक हे दोगूय जाण भाटकार प्रॉपर्टीचो आनी वाळपयचो टायगर बेश्टे अशे धांवतात, लोकां मदीं हुंबर घालतात आनी परत आसा ए रे म्हाज्या मागल्या। तिसरें आतां हेतून कितें आसा ह्या भितूर MP इलेक्शन येयले आनी MP इलेक्शनाक पल्लू म्हणटा तेका हाडले आनी तेज्या पयशांचे वाटोळे केले आनी तिका बाबड्याक जिखोंकूय दिले ना। तिका व्हडली आश्वासनां दिली, तिका खरें म्हणून जाल्यार राज्यसभेचे मेंबर करपाक जाताले, पण हेंकां तुमकां खबर आहा ब्रेकिंग न्यूजार की हेंचे सगळे बोल्सां आज्जेचो बोटवो गरम करपाचो आसलो आनी तेका लागून तेंकां कितें तिका जिखून दिवपाचें नासलेलें, फक्त तमाशो केलो। मागीर आतां परत तुमकां खबर आहा न्ही ह्या सरकाराचे GST आनी हे आसा पळय त्या GSTक लागून लोकांनी पी केले 400 पार न्हू, हा बरें करुया हेंची GST कट करुया आनी 245 हेंकां दिवया। GST कट केले आनी लोकांनी तांकां 245 दिले। ब्रेकिंग न्यूज। आनी मदीं आतां तुमकां खबर आसा न्ही आजगांव कितें जालें तें, हो एक व्हडलो ब्रेकिंग न्यूज। आजगांव पुजा मेवणी येयली, पुजा मेवणीचें घर थंयसर येयल्या उपरांत 3 पुलीस आहा तांकां सस्पेंड केले आनी आमचो प्रॉपर्टी भाटकार आसा तो रातचो रेनकोट घातलो आनी थंय पावलो। अरे बाप रे, मेवणींक तर वाचोवपाक जाय, कितें करतले मेवणींक जेन्ना वाचोवपाक जाय ब्रेकिंग न्यूज ह्या मेवणीक वाचोवपाक एका दिसाचे सगळे तमाशा केलो आनी परत आसा हे रे म्हाज्या मागल्या। तुमकां खबर आसा हेच्या भितूर खुबशे भायले पळय लोक आसा हांगा घर जावय जाल्ले आसा, हांगा घर जावय म्हणून जाल्या आनी जाय तशी गोंयची प्रॉपर्टी आपल्या आपल्या नांवार करून केल्या। बरें, दुसरें आतां मागीर जॉब स्कॅम येयलो। आतां हो जॉब स्कॅम आलो तो व्हडलो जालो। आवय अप्सरा, रंबा आनी कोण सगळे जाणां सगळ्यांक धरली अशी महिला हे धरल्या उपरांत मेन पळय इंद्राची बायल आसलेली तिका धरली ना,
मेन इंद्राची बायल असली तिका धरलीत ना, खंय गेली काय ती इंद्राची बाय अशें म्हणून लोकांचो बच्चा बच्चा जानता है कौन है इसमें, लेकिन इंद्र न्हू तो, कशें हाडटले बायलेक फुडें अशें करून ह्या ब्रेकिंग न्यूजार धाप्पर घालपाक कितें केलें तुमकां खबर ना, सुल्लेमान म्हणटा तो येयलो. अरे बापरे, सुल्लेमान जेन्ना येयलो एका पुलिसाक लावन ताका धांवडोन घातलो आनी सगळीं ताका व्हरोन लिपयलो आनी बरें नाटक केलें हेंच्यांनी. तुमकां खबर आसा ही गजाल सगळी ब्रेकिंग न्यूजाची 2024ची. परत तुमकां खबर ना अप्सराक मेन इंद्राचे बायलेक धरूंक ना म्हणून कितें जालें आनी काय जावं ना. कितें करतले तेतूंतल्या तितून मदीं न्ही भुतानी आनी येयल्लो. तो भुतानी पळय येयल्लो तेन्ना आनी कॅमेरा बिमेरा टॉयलेटीन बसयलो. खंय तरी लोकांक दुसरे वाटेन तकली वचूंक जाय म्हणून टॉयलेटीन कॅमेरा बसयले आनी तो कोण उपोशणाक बसता तो इडली अंडा टमाटा खाता म्हणून तेज्या नांवाची घाण केली. कॅमेरान हे बसोवन म्हणजे एक वेगळें वातावरण केलं. भुतानी कडसून लोकांची तकली पळया ह्या ब्रेकिंग न्यूजान खुशीक सरोंक जाय म्हणून. सुलेमानाची गजाल सांगता सांगता उरलें हांव. सुलेमानाक हाडलो खंय तेका व्हरोन थंय पावयलो, तेका थंय लिपयलो, तेजे कडेन प्रॉपर्टीची डिलींग केलें आनी ब्रेकिंग न्यूजा प्रमाणे तेका परतून हाडलो. तुमकां खबर आसा तो परतून आयलो सगळें सेटींग केल्या पयलीं जेन्ना सुलेमानान बातमी दिली तो बिंदास असो वाचता कसो, दुसऱ्या फावटी तो पळोवन वाचता आमच्या भशेन. तो पळोवन वाचता कितें म्हणून म्हणजे कोणें तरी ताका बरोवन दिलें न्ही. कित्याक गो ब्रेकिंग न्यूज करतात कांयच कळना. ह्या ब्रेकिंग न्यूजान सुलेमानान दाखयलें की आपल्याक लिपोवन दवरलें म्हणून. दुसरी आनी एक गजाल आसा, त्या सुलेमानान जर तो लिपलोलो जाल्यार हे शेविंग कशें रे बाबा चकाचक. तुम्ही पळयल्या तेका पयलीं जे मातशी दाडी असली दुसरे दिसा का तिसरे दिसा रोकडीच खरें म्हणजे दरी वाडटा. तुम्ही दादले तुमकां खबर आसा, इवन बायलांक खबर आसा आपल्या घोवाची दाडी कशी वाडटा ती. म्हणून हांव तुमकां सांगूंक जाता दाडी तेजी वाडनासतना बरो पयले मातशी दाडी दुसरे फावटी चकाचक. हे कशें म्हणजे तेका हांव सांगल्या प्रमाणे तेका लिपून दवरलें. हो आतां जालो ब्रेकिंग न्यूज. आतां कितें आसा खबर आसा, हे सगळ्या हेतून तुमकां आमी एक सांगूंक दिसता आमकां की पळया सरकाराचे हे ब्रेकिंग न्यूजान तुमकां आमी सगळो न्यूज दिलो. पण खबर आसा तुमकां हेतून 2 गजाल म्हाका बऱ्यो दिसल्यो. 2 काय 3 गजाली आसतली. एक आसा बाकीच्या बाकीच्यो टिचरी आसा तांकांय प्रोत्साहन मेळपाक जाय म्हणून पीटी टिचरी पळया तांकां प्रोत्साहन मेळोंक जाय म्हणून पीटी टिचराक हेडमास्तर केले. ही एक बरी गजाल. आनी दुसरी गजाल आसा आमच्या प्रॉपर्टी मालकाचो पळय हें आसा तेणें 200 होमगार्ड पळय आसले तांकां पुलीस केले वालोर. 200 हांकां वालोर ताका की तेणें हें एक बरें काम केलें. 200 पुलीस पळय होमगार्ड आसले तांकां होमगार्डांक पुलीस केले. बरी गजाल. कितली वर्सां बाबडे तळमळटाले शेवटी एकदां तांकां जालें. चल घरान आतां तुमकां सांगता आनी दुसरी गजाल आनी एक बरी केली आमच्या प्रॉपर्टी मालकान की जी लोक घरान बिराडाक रावता जर तेंच्यांनी पुलीस फॉर्म भरूंक ना 10,000 फायन घालतलो. सगळ्यान बेस्ट काम तुमकां खबर आसा. आनी हेका लागून घर मालकांनी सगळ्यांनी धांवपळ केली पुलीस स्टेशनार वचपाची. जे पुलीस 10 फावटी तेंच्या घरा कडेन येताले तांकां वालोर दिनासलेले. पण जशे आमच्या प्रॉपर्टी मालकान सांगले की तुमकां आपूण 10,000 फायन घालतलो जाल्यार फायन घालतलो म्हणून जशें सांगले त्या बरोबर ही सगळी धांवली. आतां निमाणी एक ब्रेकिंग न्यूज तुमकां खबर आसा वाळपयचो टायगर परत एकदां हांगा गेलो. खंय गेलो? वयर गेलो दिल्ली गेलो. तो गेलो व्हडल्या बापाय वांगडा फोटो बिटो काडलो पेपरार हांगा येयलो. आवय प्रॉपर्टी मालकान कितें केलें तुमकां खबर ना, 4 जाणांक घेतलो आनी सारको दारान सामको झम्म करून थंय पावलो. वा पळयलें तुमी म्हणजे परत लोकांक अशें दिसलें राजकारणान खंय तरी वयर सकयल जाता काय कितें. कितें तरी जाता. कोण तरी देंवता कोण तरी वयता. एकट्याक काडलो बिहारांतलो काडलो ताका केरला सोडलो आनी हांगा बोवाळ ताका केरला सोडलो आनी हांगा बोवाळ घालता ताका हांगासर हेड ऑफ द फॅमिली करता म्हणून. वा रे बाबा कितें तुमकां दिसलें बरें दिसलें न्ही तुमकां आमच्या 2024ची ही सगळी ब्रेकिंग न्यूज. आमचे चॅनल सबस्क्रायब करा, आमचे लायक करा, शेअर करा आनी आमकां
आशीर्वाद दिया.